जनरेचे 25 फेब्रुवारी 1953 या दिसा तुझो जोरम झाला. 1977 वर्षा कोरित तो बुगीत या तियात्रान पहिलेच पावट तुवें तियात माचे पावल दवरले. तुवें अजून पर्यंत 3 तियात बरोवन आणि डायरेक्ट करून नाम ना जोडली. कोरित तो बुगीत, पूण तू खुणी आणि बॅट हे बरोवन दिग्दर्शित केलेले तियात्र तियात पडंगरा मध्ये खूप नावलौकिक झाले. तुवें मोगाचेर विश्वास ना या फिल्माची कथाय बरयल्या. तुवें 3 एकांकी नाटकुली बरयात ते भायर तूं रोडटाय हांव तुका भास दिता आनी सोग संवसारांत आदी जोडी वेले खेळ बरोवन सादर केल्यात. तुवें तियात्माचे फाटल्या 40 वर्सांक एक बेस बरो बरोवपी दिग्दर्शपी आनी बरो भुमिका करपी म्हूण दिलोले योगदाना खातीर 125th एनिवर्सरी ऑफ तियात्र सेलेब्रेशन कमिटी आनी तियात्र अकादेमी ऑफ गोवा तियात्राच्या 125 वर्सांच्या दबाच्या समयार आज 20 फेब्रुवारीचे 2017 ह्या दिसा तुका हो पुरस्कार पटयता. मोठ्यान ताळयो जावं मोठ्यान. GS Pașe Cuanca. सप्टेंबराच्या 22 1966 ह्या दिसाक तुझो जल्म झालो. 1980 वर्सा एक सुरे ह्या तियात्रान पयलेच पावट तुवें तियात्र माचेर पावल घातलें. तुवें आयज मेरेन 100 तियात्र बरोवन आनी डायरेक्ट करून तुका नामना जोडून घेतल्या. एक ओठ, एक सुरे, माफी, अत्मो, हातियार आनी म्हाका सांगात दी आदी तुवें बरोवन दिग्दर्शीत केलेले तियात्र तियात्र पळयणाऱ्या मदें खूब नावलौकीक जाल्यात. तुवें आतां मेरेन कांय ऑडियो व्हिडिओ आल्बम्स हांणी हातूंत भुमिका करून आपल्या अंगातली उमेद आनी कला दाखोवन पळोवप्यांक बरें मनोरंजन दिवपाचे प्रयत्न केल्या. तुवें कोंकणी माचेर फाटल्या 31 वर्सांक एक बेस बरो बरोवपी आनी दिग्दर्शपी तसोच भुमिका करपी म्हणून दिलोल्या योगदाना खातीर 125th एनिवर्सरी ऑफ तियात्र सेलेब्रेशन कमिटी आनी तियात्र अकादेमी ऑफ गोवा तियात्राच्या 125 वर्सांच्या दबाच्या समयार आयज 20 फेब्रुवारी 2017 ह्या दिसाक हो पुरस्कार तुका भेटयता. सुजय मस्करनस नातीविदार सुजय जे बी मस्करनस अजुमाचे 16 फेब्रुवारी 1950 ह्या दिसा तुझो जल्म झालो. 1962 वर्साक आतांचो संवसार ह्या तुज्या तियात्रान पयलेच पावट तुवें तियात्राचेर पावल दवरलें. तुवें अजून पर्यंत 8 तियात्र बरोवन आनी डायरेक्ट करून नामना जोडलें. आतांचो संवसार क्रीम केन्नाच भोगसो ना. जल्माच्या दिसा नागवणीचें फारीकपण आदी तुवें बरोवन दिग्दर्शीत केलेलें तियात्र तियात्र पळयणाऱ्या मदें खूब नावलौकीक जाल्यात. तुवें तियात्राचे फाटल्या 50 आनी 5 वर्सांक एक बेस बरो बरोवपी आनी डायरेक्टर म्हूण आनी बेस बरो भुमिका करपी आनी कांतारां गावपी म्हूण दिलोल्या योगदाना खातीर 125th एनिवर्सरी ऑफ तियात्र सेलेब्रेशन कमिटी आनी तियात्र अकादेमी ऑफ गोवा 125 वर्साच्या दबाच्या समयार आयज 20 फेब्रुवारी 2017 हे दिसा तुका हो पुरस्कार पळयता. सगळ्यांनी मोठ्या ताळयो म्हणून सांगूं. एरिक फेर्नांडीस हांकां मार्साचे 20 फेब्रुवारी 1950 ह्या दिसा तुजो जल्म झालो. 1984 वर्सा गोंय कला अकादमीन घडून हाडलेल्या तियात्रां स्पर्धेंत सोपूत ह्या तियात्रांत तुवें पयलीच पावट माचेर पावल घातलें. तुवें आजून मेरेन 3 तियात्र बरोवन आनी ते डायरेक्ट करून बरी न्ही नामना मेळयल्यात. सोपूत, सूड आनी आयज तुका फाल्यां म्हाका आदी तुवें बरोवन दिग्दर्शीत केलोले तियात्र तियात्र पळयणाऱ्या मदें बरें नावलौकीक जाल्यात. तूं एक बरो भुमिका करपी कलाकार जावन आसा. तुजे उमेदीवन भुमिके वरवीं तियात्राचो दर्जो वाडोवंक तुवें प्रयत्न केले. तुवें तियात्र माचेर फाटलीं 30 आनी 3 वर्सांक एक बेस बरो बरोवपी आनी दिग्दर्शपी म्हणून आनी बेस बरी भुमिका करपी म्हणून
दिलोल्या योगदाना खातीर 125th anniversary of TIA celebration committee आणि TIA academy of goa थिएटरच्या 125 वर्षाच्या दबाच्या समयार आज 20 फेब्रुवारी 2017 या दिसा तुका हो पुरस्कार भेटयता. Agnelo Agostino Siqueira. February 14, 1949, ea zisa atunci o zormă zală. 1974 vasa, așa, ea teatran pălis partu, ea teat mace provești călă. Tu ea azun părien so teat bărun, ani direct curun, cocni mace, bărie nau mînăila. Așa, calitate as, crimidor, ecuz rogot, țuc, ani nizmo, care tu ea teat bărun, dintoșit călă. Tu ești atât mai gălia, 40 ani, 3 ani, că e bese bără bărupi, e gîndos pe, e bese bări bumică părbi mult de lălă, e iugdana cătir. 125th anniversary of TIA celebration committee, a TIA academy of Goa, TIA ce 25 vărsa ce dăbă ce sumăia, a 20 februarie ce 2017, e disa tu ca o prășcăr bătita. Sau glene, mătia zare mătia, mătia. A vestină de ați purtori. Pătumbrăcea 1948, ia disac tu zăzorm zălă. 1970 orsac, Mojit Suk ia teatran polis pau 20-at macer paul gătle. Tu e nazun porian 8 teat boron, ani direct curun loca mădă buri tu ca namna miun gătle. Mojit Suk, niștur calzață, dek șiclo, faona te meloana. Cine a venit căle? Adi tu în boron ani direct căle le tia? Tia polpank cup avut le. Tu e boro gita gorpi, to se os gau pi zauna sa. Tespori, gumot, mouth organ, adi vazupaci tuji e hobby zauna sa. Tu e tia macer fatlea, 40 ani 7 ori sa ke bes bori boropi, ani director munon. Ani bes boro bumica corpi ani cantara gau pi munon dilolea yog dana khatir. 125th anniversary of TIA celebrations committee ani TIA academy of goa teatra cha 125 varsha cha dabaja samaya ais 20 february 2017 ya disak tu kawa puraskar bhetayta mohan thalo maro tanchi urba vadochi Antonio Caritari Salvator Vaz. Dezembra ce 9 tarke 1958 ea disa tu sa zonul zala. Tu e azun merin cea tiat buron e direct curun tu ca naam na zorun ketlea. Ectos tu, Miss Sara, o samas nopo fui. Gid, adi tu e buron direct kelele tiat. Ea tiatra vorbi tu ca tu tiat pădandana mode buron alohi zala. Tu e punji Akashvani Kendra ce tu ca tratani o sungit khir, loca khir, vitraila. Tu e tiat ma ce fatlea, cupșa vărsa, e bies boro boro pia în dindos pe mund, în bies boro bumica cor pe mund, de la le iub dara khatir, 125th anniversary of TIA celebration committee, în teatra academy of Goa, teatra ce 125 vărsa ce dăba ce sumăia, azi, 20 februarie ce 2017, e de sapsi ca vă porășcar pe mult. Corinți, adle toșe zatance, itle colacar macir pe un cazac sunt toți buctă.